आयज आमी आसा केरये या गांवांत आणि तुम्ही जाणा आसतले की हो पेडणे तालुक्यातलो एक सुंदर असो गांव आसा ज्या जाग्याचेर एक दर्या आणि न्हंयचो एक सुंदर संगम असो तुमकां पळोवपाक मेळटा फुडें आणि ही सगळी सुरूची झाडां ह्या सगळ्या ब्युटीन भर घालता। जाल्यार तुम्ही जाणा आसतले की आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्सांनी ग्रीन गोवा इनिशिएटीव म्हणून स्टार्ट केला। फाटली 3 वर्सां आमी फूल गोंयान आमच्यान जितली जाता तितली झाडां रोयता आणि ती वाडयता। जाल्यार फाटल्या वर्सा पॅन्डेमिका खातीर मातशी आमी कमी प्रमाणात झाडां लावपाक पावली, पण ह्या वर्सा आमी त्याच ताकदीन त्याच जोशान परत झाडां लावपाक फुडें सरला आणि फाटले 10 दीस 15 दीस आमचे फूल गोंयान ग्रीन गोवा ड्रायव्ह हे चालू आसा। तशें आमी फूल हे पेडणे तालुक्यातले मेंबर्स आरजी मेंबर्स मेळून ह्या दोनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीन मेळून आता फुडल्या 8 दिसान झाडां लायतली। आयज आमी येयला मांद्रे ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आणि मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीतलो हो केरये हो गांव आसा थंय आमी झाडां लायतली बीच लायनीचेर। जाल्यार सगळ्या लोकांक खबर आसतले की आमच्या गोंयान ह्या बीच लायनीचेर सगळे हे जे भायले बिल्डर्स आसा आणि इंडस्ट्रियलिस्ट आसा तेंचो दोळो आसा आणि हे सगळे हे बिझनेस करून पयसो करपाक सोदता। जाल्यार हे सगळे डेव्हलपमेंटाच्या नांवान गव्हर्मेंटान सगळी झाडां बी कातरून उडयल्ली आसा। हे तुमी पळोवपाक शकता, हांगासर ही झाडां मोडून पडला। प्लस गव्हर्मेंटान ही रिटेनिंग वॉल बांधलेली जी इरोजन जावपाक जायना म्हणून ती बी ह्या सगळ्या डिस्ट्रक्शना खातीर डिफॉरेस्टेशना खातीर सगळी व्होंवून गेल्लेली आसा। जाल्यार खंयसर तरी आयज गरज आसा आमकां की आमी नवीन झाडां लावन वाडोवपाची आणि त्याच्या खातीर रेव्होल्युशनरी गोवन्सान हो एक उपक्रम हातीन घेतला आणि ह्या इनिशिएटिव्हा अंडर आमी ठरयला की ह्या वर्सा आमी एटलिस्ट 20,000 तरी झाडां फूल गोंयान मेळून लायतली। हांव फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक थँक्यू म्हणपाक सोदता की तेंच्यांनी आमकां ही सुरूची झाडांची रेन ट्रीज आसा ती आमकां फ्री ऑफ कॉस्ट दिल्लेली आसा। तशेंच हांव खूबशे आमचे डोनेटर्स जे आसा ज्या बरे मागते आमचे जे लोक आसा तेंच्यांनी आमकां डोनेट केला झाडां विकती घेवपाक, तेंकांय हांव थँक्यू म्हणपाक सोदता। आणि सगळ्यान चड म्हटल्यार ह्या सगळ्या भुरग्यांक ह्या सगळ्या मेंबर्सांक हांव थँक्यू म्हणपाक सोदता, कारण ती आयज ह्या तेंकां खंयसर तरी आयज जाणीव जाली की आमचे गोंय जे आसा ते कॉन्क्रीट जंगलान भरून गेल्लेले आसा आणि ते जर आमी आयज साल्वार करिना, आयज आमी नवीन झाडां लायना ती वाडयना जाल्यार स्लो हांगासर सगळे कॉन्क्रिटायझेशन जावन आमचे गोंयची जी ब्युटी आसली ती सोंपतली आणि ह्या भयानूच आणि ह्या हुस्क्यानूच ही सगळी भुरगीं हांगासर येयल्ली आसा। आमी ह्या ग्रीन गोवा इनिशिएटिव्हा अंडर ही झाडां ह्या आतां केरये बिचार लावन मागीर आमी हरमल बिचार वयतली, त्याच्या उपरांत मांद्रे, आशवे आणि मोरजे बिचाचेर वचून आमी हो ट्री प्लांटेशन ड्रायव्ह आसा पळय तो सोंपयतली। तशेंच आमी फुडल्या विकान आमची जी पेडणे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा थंयसर कोरगांव तशेंच धारगळ आणि आनीक जी बाकीची गांवां आसा थंयसरूय आमी ट्री प्लांटेशन करपाचें थारयलां। तेका लागून फुडल्या आयताराय आमची परत अशीच ड्रायव्ह आसतली। आतां आमी ही झाडां लायतना हांव सगळ्या आमच्या मेंबरांक रिक्वेस्ट करता की हे जे झाडांचे कंटेनर आसा प्लॅस्टीक पिशवे आहा ते तेंच्यांनी हेवटेन तेवटेन उडोवपाचे न्हू, कारण आमच्या आरजी ही जी संघटना आसा ती लोक वळखतात। आमी सगळे क्लिनिनेस ड्रायव्ह करता, गोंय ग्रीन दवरपा खातीर काम करता, तेका लागून आमी जर हे बरें काम करता जाल्यार हांगासर परत आमी प्लॅस्टिकाचो कोयर घालपाक जायना। तेका लागून सगळ्यांनी ही मातशी केअर घेवपाची आणि हे प्लॅस्टीक आसा पळय ते एकी कडेन दवरून आमी मागीर डस्टबिनान व्हरून उडयतली। हांव सगळ्या भुरग्यां कडेन मागता तुमच्यान जाता तितली झाडां हांगासर लाया आणि केन्ना तरी ते हांगा लोकॅलिटीतले जे भुरगे आहा पळय तेंच्या कडेन हांव मागता की तुमी हांगासर येवन मातशे त्या झाडांचेर लक्ष दिवपाचो, कित्याक ही झाडां लावपूच फक्त इम्पॉर्टंट न्हू तर ती वाडपाकूय जाय। आमी एक 50 झाडां लायता जाल्यार तेतूंतली एक 15 तरी झाडां जगपाक जाय, ही तुमी केअर घेवपाक जाय। देव बरें करूं। तशेंच तुमी पळोवपाक शकता की ही ल्हान भुरगीं सुद्दां ह्या इनिशिएटिव्हा अंडर तुमकां भाग घेतना दिसता। तशीच आमची जाणटी आसा आमच्या बरोबर आणि हे सगळे यूथ आसा। जाल्यार हे झाडां लावपाचे प्रोग्राम सारखे जे आसात आनीकूय कसले अशे प्रोग्राम आसात जितून आमी क्लिनलीनेस ड्रायव्ह करता, ब्लड डोनेशन कॅम्प्स करता, असल्या प्रोग्रामांची खंयसर तरी गरज आसता। जेन्ना आमचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह फक्त इलेक्शन येता त्या टायमार लोकां मदीं भोंवतात आणि आपलो प्रचार करता, लोकांक पयशे वाडटा आणि कितें करता, हे करपाचें सांडून ह्या सगळ्या आमदारांनी ह्या सगळ्या मंत्र्यांनी आपले फूल 5 वर्साच्या टेन्युअरान असले प्रोग्राम करपाची गरज आसता। हे खंयसर तरी आमी तेंकां दाखोवन दिवपाक सोदता। आतां आमची ही टीम आसा ही हांगासर झाडां लायतली, सो हांव तेंचे कडेन मागता, तेंकां रिक्वेस्ट करता की हे जे प्लॅस्टीकचे कंटेनर्स आसा ह्या झाडांचे ते तेंच्यांनी खंयच्या खंय उडोवपाचे न्हू आणि म्हाका गॅरंटी आसा आमच्या टिमीन हे डिसिप्लीन सदांच आसता। आमी हे कंटेनर्स सुद्दां लागीं करून खंयसर तरी डस्टबिनान डिस्पोज करतली। देव बरें करूं।